आमी आसा सद्या कुयणामळ सांगे ह्या जाग्यार आनी ही जावन आसा सांगे कॉन्स्टिट्युएंसी जागा। आनी ही टाकी जी तुम्ही पळयता ही टाकी जावन आसा कश्टी विलेज, कश्टी वाठार जो आसा, कश्टी, कुयणामळ, चानीमळ, आंबेमळ, दुदाळ, अर्जुना खोणकुले हे BNF प्लांट ह्यो ज्यो एरिया ज्यो आसा ह्या एरियांक एक टाकीच्यान उदक सप्लाय जाता। सद्या कितें जालां की परच्यान आयज हो तिसरो दीस परच्यान हे टाकींक जो पंप जो आसा हो पंप एकूच पंप आसता टाकींक आनी तो एकूच पंप मोडले कडेन आसा। तेका लागून उदक जें आसा उदकाचो सप्लाय जो आसा हांगसर बंद जाले कडेन आसा। कित्याक म्हणल्यार उदक जें आसा हांगसरल्यान टाकीच्यान जें उदक दुसरी टाकयेन व्हरता, हे टाकये वयल्यान उदक दुसरी टाकी वयर टाकी जी आसा ते टाकयेन व्हरता। हे टाकयेचो पंप मोडल्या कारणान हे टाकीच्यान उदक लिफ्ट जे आसा तें करपाक मेळना आनी तेका लागून प्रॉब्लेम जो आसा तेका लागून सगळे प्रॉब्लेम स्टार्ट जाला। आनी 3 दीस जाले आतां हांगसर पंप जो आसा मोडले कडेन आसा। सद्या पंप जो आसा हांगसरल्यान रिपेर करपाक धाडला। आतां तो आयज येतलो फाल्यां तो पळोवपा जाय। पूण एक CM जो आसा तुमकां एक म्हाका रिक्वेस्ट करूंक दिसता, तशेंच PWD मिनिस्टर, तुमी मिनिस्टर आसा PWDचे, तुमकां एक रिक्वेस्ट करूंक दिसता की टाकी जी आसा ही टाकी पंप जो आसा हो एकूच आसा हांगसर, तेका रिप्लेसमेंट करपाक दुसरो पंप ना। म्हाजे मतेन तुमी हांगसर खंय तरी हो आतां पंप जो आसता 3 म्हयन्यांनी ना 4 म्हयन्यांनी मोडटा। कित्याक म्हळ्यार तो पंप टाकया उदकां भितर आसता आनी कितें हें जावन ऑलरेडी तो ओल्ड पंप फकत रिपेर करून हाडटा आनी तो 3 दिसांनी मोडत आसता। आनी आमकां लोकांक हांगसर पंप मोडल्या नंतर 3-4 दीस अक्षरशः उदक आसना। खरें म्हणल्यार PWD तुमची ऑफिस जी आसा सांगे धारबांदोडा, तुमी खंयची ऑफिस आसा तुमी हांगसरल्यान आमकां पंप जर मोडटा जाल्यार टँकरीन तरी उदक हाडपा जाय, टँकरीन तरी उदक जें आसा उदक सप्लाय करपा जाय। पूण तुमी हांगसर लक्ष घालना। तेका लागून आतां CM तुमकां सांगूंक दिसता की हो जो पंप जो आसा हांगसर एक न्यू पंप हाडून तुमी बसया। पंप जो आसा हो ऑलरेडी ओल्ड जाले कडेन आसा आनी तो परत मोडटा। अक्षरशः 3 ते 4 म्हयने एक फावटी तो पंप मोडटा। मोडले म्हणटकीर तो रिपेरा धाडपा पडटा, रिपेर धाडले म्हणटकीर तो 2-3 दीस रिपेरा वयता आनी तितले दीस म्हळ्यार एक 4 दीस सुमार हांगसर उदक जें आसा उदकाक हांगसर त्रास जाता। सो जाता जाल्यार न्यू पंप जो आसा पंप हाडून हांगसर बसया। प्लस ही टाकी जी आसा ही टाकी सुमारे 3 मिटर तितलीच खोल आसा आनी तेजी रुंदी सुद्दां आसा, चड व्हडली ना टाकी, भरपूर ल्हान आसा। ही टाकी जी आसा ही खंय तरी वाडपाची गरज आसा, म्हळ्यार टाकीची हायट जी आसा ती हांगसर मातशी वाडपा जाय, जे करून हितूंक उदक जें आसा उदक स्टोर चड जातलें, उदक हितून चड उरपा जाय। उदक जर हांगसर चड जर उरलें जाल्यार मुखार जी कश्टीमळ जी आसा त्या जाग्यार उदक जे टाकी जी आसा त्या टाकयांक केन्ना हांगसरल्यान उदक जर लिफ्ट करपाक मेळटा डायरेक्ट जाल्यार तें बऱ्या पडटलें। पूण हे टाकयांक हांगसर उदक ना, त्या खातीर थंगसर वयर लिफ्ट करपाक मेळना। म्हणटा PWD मिनिस्टर तुमी हांगसर खंय तरी लक्ष दिया। तुमी हांगसर नाका ते तुमी फंक्शन आनी उरल्याक तुमी करोडांनी पयशे खर्च करता गव्हर्मेंट, पूण जे जाग्यार पयशे खंय तरी इन्वेस्ट करपा जाय त्या जाग्यार गव्हर्मेंट इन्वेस्ट करना। आनी खरी ही दुर्दैवाची गोश्ट आमकां की पंप जे आसा तुमी सेकंड हँड पंप हाडून हांगसर बसयता, बरे पंप बसयना। पयलीं ह्या जाग्यार 17 HP चो पंप आसलेलो आनी त्या खातीर कितें जातालें की उदक जेन्ना हांगसरल्यान पंप स्टार्ट मारता उदक तितलें फोर्सान वयर जी टाकी आसा तितलें टाकी जी फास्ट भरताली। पूण आतां पंप जो आसा बारीक आसा तो बरोबर आसा, पूण तो न्यू बसोवपाची गरज आसा। कित्याक हो प्रत्येक खेपे हो रिपेर करून हाडटा, परत 3 म्हयन्यांनी परत मोडटा। त्या खातीर परती जे पंप जे मोडटा हे खंय तरी जाता जाल्यार CM हितून लक्ष घालून हो प्रॉब्लेम परमनंटली सॉल्व करपाची गरज आसा। तशेंच ह्या जाग्यार 2 पंप बसोवपाचे अशें हांव तांकां रिक्वेस्ट करता, मागणी करता। कित्याक म्हणल्यार सांग्यावयली जी जी आसा ही धारबांदोडा तुमी खंय तरी लक्ष घालपा जाय की ह्या जाग्यार 2 पंप जाय। एक जर कितें डॅमेज जालो जाल्यार रोखडो तो दुसरो जो आसा तेणी तरी थंगसर काम जें आसा स्टार्ट करपा जाय, तेणी थंगसर आपल्याचेर लोड घेतलो, दुसरो पंप जो आसा हो रिपेर करपाक व्हरपाक मेळपा जाय। पूण हांगसर तशें कांय जायना। आतां हांव तुमकां मुद्दम हें टाकयेची हें दाखयता, कशें टाकी जी आसा टाकी दाखयता, तशेंच पंप जो आसा सद्या एक्जिस्टींग एक सद्या रिपेर करपाक दिले कडेन आसा आनी हो सद्या एक बेश्टो आसा दाखयता।
पळया तुमी कशी हितून उदक कशें उरतलें आनी कितले प्रॉब्लेम लोकांक फेस करपा पडटा तो. सो ही जावन आसा उदकाची टाकी. मेन म्हळ्यार हे पळया उदकाची लेवल टाकी खोल कांय ना, सुमार एका 3 मिटराची हायट आसा. टाकयेक 3 मिटराची हायट आसा. आनी हो पंप जो आसा हो उदका भितर आसा, उदका भितर उरता तो. ताका लागून तो मातसो डॅमेज बेगीन जाता. हो आतां 15 HP चो पंप. खरें म्हळ्यार हो एक 17 मातशें वाडपा जाय. HP जी आसा ही मेन म्हळ्यार हांगसर वाडपा जाय. त्या कारण प्रेशर जो आसा उदकाचो तितलो प्रेशरान उदक दुसरी टाक्यां वयतलें. आनी असलोच एक पंप आतां सद्या रिपेर करपा दिल्ले कडेन आसा. CMR रिक्वेस्ट करता की बाबा कितले म्हयने जाले, वर्स जाले दिसता की हे परत मोडटा आनी रिपेर करता. एक तुमी हे टाकयेक जी कुयणामळ सांगे ही सुभाष फळदेसाय हेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी टाकी जावन आसा. जर तुमी हे टाकयेक एक न्यू जर पंप हाडून बसयता जाल्यार म्हाका हांगसर कितलोसो प्रॉब्लेम जो आसा हो सॉल्व जातलो. भरपूर प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तशेंच हो जो जागो जो आसा ह्या जाग्यार न्यू टाकी येवपाची आसलेली. प्रत्येक खेपे आमी जेन्ना ऑफिसां जेन्ना वयता उदक ना म्हणून तेन्ना आमकां ऑफिसां सांगलें वयता की सायडीन आनीक न्यू टाकी येतली म्हणून. पूण आजून पर्यंत ही टाकी बांदपाची ह्या जाग्यार टाकी येवपा आसली ती व्हडली. आजून पर्यंत टाकी जी बांदपाची ती आजून कांय हांगसर आवाज ना. म्हणून म्हाका गव्हर्मेंट हांगसर कांय पडोन वचना. हांगसर खरें म्हळ्यार आनीक टाकीची गरज आसा. ही टाकी भरपूर ल्हान जाता. जी वयर जी मुखार कस्टमर हांगसरल्यान जें उदक लिफ्ट करता मुखार वयली जी टाकी जी आसा ही हेज्याक डब्बलीन आसा. म्हणटकीर ती भरपा तुमी ही बारीक आसल्या कारणान ती डब्बलीन व्हडली जी आसा ही कशी भरतली. म्हणटकीर ह्या जाग्यार एक न्यू टाकी जी आसा ही टाकयेची गरज आसा. हांव आमचे सांगेचे आमदार तशेंच मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तुमकां रिक्वेस्ट करता, तशेंच सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकर तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्या जाग्यार एक म्हळ्यार न्यू पंप जो आसा न्यू पंप हाडून बसोवचो. कित्याक हे डॅमेज आसल्या कारणान हे परत मोडत रावता. तशेंच ह्या जाग्यार 2 पंप जाय. एक न्हू तर 2 पंप जाय. तशेंच ही टाकी जी आसा टाकी ही सद्या एक्जिस्टींग आसा आनी ह्या जाग्यार जे न्यू प्रोजेक्ट जो येवपाचो आसलो न्यू व्हडली टाकी ती जाता तितली बेगीन तुमी प्रोजेक्ट तो आजून कित्याक बंद पडलो कळना कित्याक स्टार्ट करून तुमी ती व्हडली टाकी जी हांगसर जाता तितली बेगीन काम स्टार्ट करचें. कित्याक लोकांक हांगसर भरपूर अक्षरशा त्रास जाता. फाटल्यान 3 दीस जाले उदक सारकी ना. कित्याक कारणान पंप मोडल्या कारणान ही टाकी जी आसा हे टाकयांत उदक कांय भरपा मेळना. आनी पंप स्टार्ट मारून मागीर हे टाकीच्यान उदक दुसऱ्या टाकयेक घालपाचें. म्हणटकीर ही टाकी जी आसा ही टाकी मेन आसा. आनी हे टाकयेक ही टाकी मेन जाल्ल्या कारणान हांगसर पंप जो आसा हो बरे क्वॉलिटीचो बरे कंपनीचो आनी व्हडलो सुमार 17 HP नाल्यार तेज्याक मातसो व्हड असो हांगसर पंप जाय. जे कडेन उदक जें आसा तितलें प्रेशरान दुसरीतून वयतलें दुसऱ्या टाकयांक घालपाक मेळटलें. सो आशा करया की आमचे कन्सर्न डिपार्टमेंट कन्सर्न मिनिस्टर स्थानीक आमदार तुमी सगळे हांगसर लक्ष घालतले आनी हो प्रॉब्लेम जो आसा हो प्रॉब्लेम तुमी सॉल्व करतले.